त्याला माणूस जन्म आल्यानंतर त्याला जो आनंद प्राप्त तो घ्यायचा असतो तो त्याला समजून घेऊन त्याने आनंद आपलं जीवन घालवावं आणि याच हेतूनं अशा पद्धतीच्या महायज्ञ चालू आहे. आणि काही ठिकाणी हे झालेले आहे. तशाच पद्धतीचा हा महायज्ञ येत्या 28 आणि 19 मेला इथं सत्तरीमध्ये होणार आहे. संत समाज वाळपय धडा, संत समाज ठाणे धावे, सत्तरी जनकल्याण महायज्ञ या कार्यालयाचे उद्घाटन 1 तारखेक केले गेले आणि विज्ञान वेगवेगळे समाजात शिबिरां आहेत केली. तितूंतल्यान बरेच सगळ्यांक प्रतिसाद मेळ्ळा. तितूंतल्यान एक तरेचे भावना आणि समाजान जे कितें आपूण घडटा आणि जी प्रेरणा आपल्या समाजा खातीर जे हिंदू खातीर जी आपली प्रेरणा संस्कृती जी कितें आसा हितूंतल्यान शिक्षण दिले गेले वयता. आणि ह्या हितूंतल्यान आयज संत समाज ही वेगळी धार्मीक जी बाजू आसा ती आयज प्रत्येक कडेन आयज प्रत्येक क्षेत्रांत सत्तरी आयज सगळे कडेन आयज तेंच्यांनी सुरवात केल्ली आसा आणि त्या सुरवातेक आयज बरो तांकां प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. आणि येता त्या 28-29 तारखेक जनकल्याण महायज्ञ आमच्या ब्रह्माश्रम स्वामींच्या हस्ते आयज तेन्ना स्थापन जावपाचो आसा. तेन्ना सगळ्यांनी सगळ्यांचे सहकार्य अत्यंत गरजेचें आसा. कारण आयज आमी एक जे कार्य जे करता जे फक्त एक लोकां खातीर कार्य करता तांकां तेंची भावना कशी आसप आनी तेंचे विचार कशे आसप लोकां कडेन ते विचार कशे पावप ह्या दृश्टीकोनांतून आमी पळयलें जाल्यार आयज खुबश्यो आयज गोश्टी अश्यो आहा की ज्यो गोश्टी ज्यो घडोवंक जायना त्यो आयज गोश्टी घडटा आनी ह्या समाजांतसून स्वामींच्या सगळ्या हितूंतसून आयज ह्यो आमकां पळोवंक मेळटा.